ही वेंट विथ हिम टू फायल दी नॉमिनेशन. वाट चुकलो तो. कित्याक लागून म्हाका दिसता जो मुद्दो घेवन तो फॉरवर्ड वता खंय तरी तो बॅकवर्ड आयलो. माड कापपी मनशा कडेन एसोसिएशन दवरप इज म्हाका दिसता 2 पावलां तो खूब फाटीं गेलो. लोकांनी हाजी नोंद घेतल्या. म्हाका दिसता लोक कितें ते डिसायड करतले. विजयाचो बाबुशाक सपोर्ट हाजो पणजे भितर कितलो इम्पॅक्ट जावपाक शकता? कितें दिसतलो? कांयच ना. लोक सगळे वळखतात. लोक शादूर आसात. कांयच इम्पॅक्ट जावपाक शकना. ताजे मुखाल्लो जो इशू आसा तो म्हळ्यार तुमच्या आमदारकेचो जाका 1 वर्स कंप्लीट जाता. विल गो टू युअर असेंब्ली परफॉर्मन्स लेटर. द फर्स्ट थिंग इज मनोहर पर्रीकाराची कॉन्स्टिट्युएन्सी जंय ही बिकेम डिफेन्स मिनिस्टर एंड यू इनहेरिटेड इट. इट वॉज अ बिग रिस्पॉन्सिबिलिटी. इनहेरिटेड न्ही. Inherited There is in no the sense. inheritance in the political legacy. I am not saying you are selected. You are elected. Was elected, yes, definitely. But you are selected by Manohar Parrikar to get elected. No, I would put it that way. Again, it was a process of selection. There were people who were considered, and then म्हाका जबाबदारी दिली ती हांवें घेतली. अशी परिस्थिती भितर एक सदांच आरोप जाता आनी खूबदां आमी आयकलां की अजून सिद्धार्थ मनोहर पर्रीकाराच्या यू आर नॉट गेटिंग आउट ऑफ दिस शॅडो. इज इट अ फॅक्ट? हाऊ डू यू बिकॉज बोथ ऑफ यू आर व्हेरी क्लोज. आणि एक गजाल हांव सामकी प्रामाणीकपणान मान्य करता की बेश्टेच अशें उठले आनी शॅडोच्या भायर गेले अशें जावपाक शकना. हाऊ आर यू लुकिंग एट पर्सनली जेन्ना लोक अशे आरोप करतात की यू आर स्टील इन द अंडर द शॅडो ऑफ मनोहर पर्रीकर? हाऊ आर यू लुकिंग एट इट? कोण आरोप करता पळय तांणी विचार करपाची गरज आसा. I work as an individual. I have my own working style and I am trying to give my best to the city. म्हजेकडे जितले जाता इतले हांव करत आसता आनी इट इज माय कमिटमेंट टू द सिटी, माय कमिटमेंट टू द पीपल. ज्या लोकांनी म्हाका मतां घाली. आतां टोटल वोटींग पॉप्युलेशन ऑफ पणजी आर माय वोटर्स, ऑल माय कॉन्स्टिट्युएंट्स, आनी आय एम committed to their welfare of the city. That is in front of me and I am walking in that path. Now whatever people call it, म्हाका कितें आसा, आय टेक कन्स्ट्रक्टीव क्रिटिसिजम. पर्सनली कशें पळयता? कारण एक कितें आसता जेन्ना एक मनीस 2 दशकां त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आमदार आसता, विरोधी पक्ष फुडारी आसता, मुख्यमंत्री जाता आनी मागीर देशाचो संरक्षण मंत्री जाता. ती कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुजे कडेन येता तेन्ना काय पगडो जो आसतलो तो आसतलो, काय अपेक्षा लोकां कडच्यान आसतल्यो. एक ताजी स्वताची स्टायल आशिल्ली, तुजी स्वताची वर्किंग स्टायल आसा, लोकांची कितें तरी अपेक्षा आसतात की हे ज्यो सगळे गजाल आसा ती कशी मॅनेज जाता? खंयच्याय मनशाक जर बरो एडवायस मेळत, बरो कन्स्ट्रक्टीव पॉझिटिव्ह एडवायस मेळत, म्हाका दिसता त्या मनशान घेवपाक जाय. ही शूड एब्झॉर्ब इट, इम्प्लिमेंट इट. म्हजे कडेन म्हाका मनोहरबाई असलो एक कन्स्ट्रक्टीव आयडियाज दिवपी म्हज्या फाटल्यान आसा. आमचे मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर म्हाका सदांच कॉन्स्टंटली गायड करता. ऑल द सिनियर मिनिस्टर्स, आय कीप ऑन गोईंग टू देम for whatever advice, whatever work I have got, and they always help me. हांव तांचे कडेन पयलीं बसून इंटरॅक्ट जाता आनी म्हजें एक नातें जाल्लें आसा. आय थिंक this doesn't amount to working under anybody's shadow. It is like taking everybody together. I mean, हांव सगळ्यांचे म्हाका जर पॉझिटिव्हली कितें तरी मेळटा जाल्यार डेफिनेटली इट हॅज टू बी टेकन आनी गिवन बॅक टू द सिटी. एक गजाल जाता आरोप, आनी आय वूड लायक टू आस्क यू दिस, कारण बिकॉज यू आर द बेस्ट पर्सन टू आन्सर दॅट. बींग क्लोज टू मनोहर पर्रीकर, MLA ऑफ पणजी, सगळे जाण म्हणटात की मनोहर पर्रीकार शुक्राराक सांजे किंवा शेनवारा सांजे येता अँड ही प्रॅक्टिकली रन्स ही इज द डी फॅक्टो सुप्रिमो ऑफ द गव्हर्नमेंट अँड ही रन्स इट. What is the thing? सगळे लोक म्हणना देर आर सम वेस्टेड इंटरेस्ट हू डजंट वॉन्ट टू लुक एट गोवाज प्रोग्रेस पॉझिटिव्हली. म्हाका दिसना खंयचेच. आमचो मुख्यमंत्री इज व्हेरी केपेबल and I am working under him and I have seen him work. He is performing good and Goa is on a proper path. There is no weekend government. No. There is no weekend government. No. So Manohar Parrikar जेन्ना गोंयांक येता तेन्ना तो सरकाराची फायली घेवन बसना. ताका इतलो न्हय दिल्लीक लोड आसा. पयलीं म्हणजे खंय विकेंडाक येता तो वाडो. म्हणजे ताजी फॅमिली आसा हांगा, ताकाय नातू आसा. मीन्स एवरीबडी वूड लायक टू बी अटॅच टू हीज फॅमिली. केन्ना तरी पळोवपाक जाय. बट वेर डज ही कम? म्हाका दिसता कोणाचे आरोप करतात आनी फाटल्यान पळोवन पळोवपाक जाय की बाबा हो कितलो येता हांगा, म्हयन्याक एकदां आयलो, ही स्पेंड्स टायम विथ हीज फॅमिली, देर इज नथींग रॉंग इन दॅट. बरोबर.
सो आय थिंक दॅट इज अ बेसिक थिंग ऑफ एनी ह्युमन बिंग. अशी परिस्थिती भितर असेंब्ली भितर जेन्ना गेलो तेन्ना फाटली असेंब्ली इलेक्शना भितर इट बिकेम लिटल हिटेड and it became little heated because of after your speech, because of your comments. How did you take it? जेन्ना सगळे जाण तुजेर तुटून पडले. हांव कितें करता तें मनांतल्यान करता आनी म्हाका पयलीं म्हणजे दुतोप्पी म्हणजे एक उलोवप आनी एक करून दाखोवप म्हाका पर्सनली पटना. म्हाका पडटा तें हांव करून दाखयता आनी उलोवन वता. म्हाका दिसता खुबशे जाणांक तें लागलें. हांवें कितें सांगिल्लें पळय, हांवें कितें उलयलें. And perhaps it has come out of that frustration. How have you taken it when so many members in the house pounce on you practically? How have you taken it? You feel that तुगेले खंय तरी मांडपाक चूक जाली किंवा तुगेले खंय तरी मांडपाक you went little overboard which hurt all of them? No, I don't think anybody was hurt. See, everybody should take criticism positively. If I have hurt anybody in the house, I have gone to the leader of the opposition and I have explained to him that how एक भावनीक हातूंतल्यानय उलयलो पूण हांव कितें उलयलो तें म्हज्या मनांतलें उलयलो. फॅक्ट्स उलयलो हांव उलयलो ते फॅक्ट्स आनी फिगर्स घेवन उलयलो. हांवें काय म्हज्यो घडोवना. म्हजे कडेन फिगर्स आशिल्ले, फॅक्ट्स आशिल्ले आनी बेस्ड ऑन दॅट आय स्पोक. देर वर डिबेट्स which were carried out in the house. When in the August house, the members of the house debated on one issue and immediately the next issue they turned over. It cannot happen like that. म्हाका दिसता खंय तरी आमी सातत्य दवरपाक जाय. ती आमची डेमोक्रेसीचें देवूळ म्हणटा आमी. देवळांक वता तेन्ना म्हाका दिसता सगळ्या मेंबरांनी थंय कितें तरी एक पावित्र्य राखपाक जाय त्या देवळाचें. आनी म्हाका तरी दिसता आय मे बी द जुनियर मोस्ट, आय एम द यंगस्ट एम एल ए, आय डोंट नो, पुणून एवरीबडी हेज टू पावित्र्य सगळ्यांनी राखपाक जाय. हांवें राखपाक जाय तशें सगळ्यांनी राखपाक जाय. आनी तो टू सायडेड हें आसता पळय, म्हणजे एक उलोवपाचें दुसरें जावन दुसरें उलोवपाचें, म्हाका तरी पटना. Many of them alleged you of being arrogant. की तूं उलयतना खूब एरोगंट उलयता, तुजे शब्द एरोगंट आशिल्ले, तुजो टोन एरोगंट आशिल्लो. This is not the way you should speak. नाशिल्लें. No. You are very clear about it. I'm very clear about it. If I've hurt somebody, I'm willing to apologize. पुणून हांव एक सांगपाक सोदतां की जे हांव उलयलां all were based on the facts and figures आनी हांव मनांतल्यान उलयलां. म्हाका कितें दिसता तें उलयलां. म्हजे गोंया बद्दल आशिल्लें प्रेम ताजे माध्यमांतल्यान जे पळय म्हजे तकलेंत विचार आशिल्ले ते उलयलां. And these are facts which I have put in front of the August House. It is up to the August House to debate. But you are not arrogant. I am sorry. You are not arrogant. दोन गजाली म्हाका फाटली अधिवेशनांतले मुद्दम विचारपाक ऑन टू कॉन्ट्रोवर्शियल इश्यूज वेर यू टूक अ स्टँड. पयली जी आशिल्ली ती डिफेन्स एक्सपोची, वेर यू म्हाका दिसता ज्या मंत्र्याक तें लागता ताजे परस चड फर्म स्टँड तुवें घेतलो की ही गजाल गरजेची, हातूंतल्यान आमी एक एक्झिबिशन इंडस्ट्री सारकी गजाल हें करपाक शकतात आनी तातूंतल्यान मुखार वचपाक शकतात. यू पुट फोर्थ युअर थॉट्स व्हेरी क्लियरली. डिफेन्स एक्सपो सारको जेन्ना विशय येता थंय लोकांची ओपोजिशन आसता. आजूय आमी पळयलां ते इन्स्पेक्शन करपाक गेले तेन्ना लोकांचो जमाव आयलो, ओपोजिशन आयलो, एंड यू टूक अ व्हेरी इन युअर वे कन्विन्स्ड प्रिंसिपल स्टँड. हाऊ टू गो अहेड इन सच कायंड ऑफ सिच्युएशन्स when you have a principled convinced stand and there is a public opposition on the ground? हांव एक खंय तरी सांगपाक सोदता की गोंयकारां मदीं म्हाका नाका ही मेंटेलिटी तयार जाता. स्लोली जग आमचे कडेन पळयतना नेगेटिविटीन पळोवपाक जायना हें म्हजें मत. आमचे फ्युचर जनरेशन, आमचे युवा वर्ग, तांकां जर मिनिंगफूल एम्प्लॉयमेंट जाय पडटलो, एक एंटरप्रिनरशीप डेव्हलप जाय पडटली, जाल्यार खंय तरी आमी बॅलन्स्ड व्यू घेवचो पडटलो. प्रत्येक गोष्टीक ऑपोजिशन करून आमकां चलचें ना. जी वायट गोष्ट आसा ती वायट गोष्ट ओपोज करपाकच जाय. डेफिनेटली इट हॅज टू बी ओपोज. पूण जी बरी गोष्ट आसा ताका अभ्यास करून ताचे कितें फायदो, ताचे कितें बेनिफिट्स येता, आमकां कितें मेळटलें तातूंतल्यान, आमच्या युवा पिढीक कितें मेळटलें, आमच्या फ्युचराक कितें मेळटलें, हें सगळें चिंतून आमी निर्णय घेवपाक जाय. जस्ट बिकॉज कोण तरी ते उठ्ठा आनी म्हणटा ना डिफेन्साक कित्याक जागो दिलो. डिफेन्सूय आमचेंच. पयर हनुमंतप्पा पेड्ड्यार जालो एवालांचीन, कोणाक राखतालो तो? तुका आनी म्हाकाच राखतालो. तो पावलो ते 19,000 फिटाचेर -45 डिग्रीज थंय न्हिदिल्लो आनी थंय एवालांच येवन ते 9 जाण पेड्ड्यार जाले. आय सॅल्यूट देम. ना म्हणपाची वृत्ती कमी जावपाक, ना म्हणपाची न्ही, अभ्यासून ना म्हणा. उठले खंय तरी हिरा पेट्रोल पंपा फाटल्यान वेस्ट ट्रिटमेंट प्लांट येता थंय तो नाका. आतां एनजीटीनूच क्लियर जजमेंट दिला, इट्स अ पॉलिटिकली मोटिवेटेड केस म्हणून. खंय तरी तो वेस्ट ट्रिटमेंट प्लांट येता आमचो कलंगूट सालिगांव, तोय नाका. म्हणजे
बरें म्हणजे वेस्ट ट्रिटमेंट नाल्यार करपाचें कितें खंय उडोवपाची ती म्हणजे हांव प्रतिप्रश्न विचारपाक सोदतां की बाबा आमकां जर वेस्ट ट्रिटमेंट प्लांटूय नाका जाल्यार आमी करपाचें कितें वेस्ट जनरेट जातलीच ट्रीट करपाक ट्रीट नाका म्हणजे काडपाकूय जाय ट्रिटूय करनाका म्हणटा जाल्यार करपाचें कितें हे कन्स्ट्रक्टीव सोल्युशन्स दिया नाका जाल्यार कितें नाका म्हणटना कितें जाय तेंय सांगात. प्रत्येक गोष्टीक ऑपोजिशन नाका आणि हे म्हणटना कितें जाय तेंय सांगात. ऑपोजिशन करतना हे थोडेच मोजकेच लोक येता आनी ओपोज करता म्हणजे गोंयकार म्हणजे आमी गोंयकार 15 लाख गोंयकार आसा हांगा गोंयकारांनी सांगू न्ही. दुसरी गजाल माडाची जंय तूं उबो रावन सांगलें की हें आपणे फाटली विधानसभेक काडिल्लें आपल्याक सांगलें फाटी घे आनी आज सरकार कायदो हाडटा माडाचेर आज केदो व्हडलो इशू जाला आमकां सगळ्यांक खबर आहा. म्हाका दिसता माडाचो विशय हो क्लियर आसा. माड हें एग्रीकल्चरल ट्री आमी माडाक रोयता कवाथोप जो आसता तो आमी विकतो घेता नाल्यार आमी नाल्ल स्पेशल बरे नाल्ल काडून ते किल्लोवपाक घालता तातूंतल्यान कवाथो तयार जाता तो आमी रोयता आनी रोयता खंय घरा कुशीक आमचे बांदार असल्या जाग्यांनी रोयता ज्या जाग्यार मनीस वता ज्या जाग्यार हॅबिटेशन्स आसता. माड हो केन्नाच रानांक जायना. तूं काणकोणचो काणकोणा रान आसा तुवें रानांक केन्ना माड पयल्या रान कसोच न्ही रान आमचो माड जो आसा हो एक एग्रीकल्चरल ट्री इट कॅनॉट बी क्लासिफायड अंडर फॉरेस्ट एक्ट. एक म्हणजे रानांक जायना दुसरें म्हणजे तो शेतकरी रोयता मुद्दम रोयता आनी रोवपाक ताका रिजन आसता कित्याक ताका ते मॅक्झिमम प्रोड्यूस जाय आसता. ताका आयज हो माड 100 दिता जाल्यार फाल्यां जर 2 वर्सांनी जर बरो माड आयलो एक 3 वर्सांनी 4 वर्सांनी जाल्यार 300 नाल्ल दिवपाचो जाल्यार डेफिनेटली शूड मूव टुवर्ड्स दॅट. अँड दीस अमेंडमेंट इज इन लायन विथ द फार्मर्स डिमांड. फार्मर्सांनी आमच्या माड रोवपी शेतकऱ्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगलां की बाबा आमकां हो बरो आमी मागला हो आनी तांचे डिमांडाचेर हो अमेंडमेंट आयला. ओके आनी अपप्रचार असो जाता की कोणे तरी ताका तण म्हणलें म्हणून खंयच्यान आयलें हें तण आमी केन्नाच तण म्हणूं ना आमी हाजेर क्लियर आसा. हांवें हाडिल्लो अमेंडमेंट हो काजूय आशिल्ले काजूकूय एक्झेम्पशन आसा काजू इज ऑल्सो नॉट फॉरेस्ट्री आनी हाजो अर्थ असो न्ही की त्या वन एरियांतल्यान जर काडलो जाल्यार सर्रास कोणी मारपाक शकता. म्हणजे आतां म्हाका दिसता एसेंब्ली जावन म्हयनो जालो बरोबर कितले माड कापले म्हणजे अशें पिक्चर तयार करप की सगळे कत्तल करता. हांगा गोंयकार गोंयकार म्हणून एक दीस कट्ट करून गोंयकारूच काबार केले आनी फाटल्यान उडयलें. आतां फॉरवर्ड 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 हाजे फुडें कितें बॅकवर्ड येतलें तें म्हाका खबर ना. लास्ट प्रश्न म्हजो 2 प्रश्न क्विकली सारके. पयली गजाल जेन्ना तुमी रायबंदरा आतां घोवाकांनी बायलेक तिकेट दिला बाबुशाच्या कॅम्पांतल्यान आवाज येवपाक शकला की तुमी आमकां फॅमिली राज म्हणटाले आतां हें तुमची फॅमिली राज न्ही काय म्हण. न्ही म्हाका दिसता कार्यकर्ते आसता तेन्ना आमी घोव बायल म्हणून कार्यकर्त्या कडेन पळयना. आमचे कोण जे पक्षाचे कार्य फुडें व्हरता ते बायल मनीसय आसता एक एकदां ते फॅमिली राज न्ही. आयकय म्हजें आतां म्हजो बापूय आमदार आशिल्लो म्हाका हांगा जबाबदारी जी पक्षान दिली की आमदाराची निवडणूक लढ म्हणून ती म्हज्या पयलींचे पास्ट पळोवन दिल्या ना. हांव पक्षाक लागून कार्य करता कार्यकर्तो आसा सगळ्या बाकीच्या कार्यकर्त्यांनी हाका तेंको दिलो म्हणून म्हाका जबाबदारी दिली. म्हाका दिसता कार्यकर्त्याक जर तुमी खंय फुडें काडटा जाल्यार ताजे कडेन घोव बायल म्हणून पळोवपाची गरज ना. कोण कार्य करता कार्यकर्तो आसा तो आमी पळयता. दॅट इज द बेजीक दॅट इज नॉट फॅमिली राज. फॅमिली राज म्हणजे आमी कोणाक ते परक्याक दिवना आमच्या कार्यकर्त्याक दिल्या. अशें न्ही की न्ही म्हणजे बायलेन म्हणजे घोव काम करता पक्षाचें आनी बायल काम करता पक्षाची हाजे अर्थ तांकां घोव बायल म्हणून तांकां सेपरेट दवरप. आयकय पळोवपाचो दृश्टिकोन सिंपल आसपाक जाय. जो पक्षाचो कार्यकर्तो जो कार्यकर्त्या मदीं आसा ताका पक्ष कॅन्डिडेट म्हणून कोणाक तरी कोणाची बायल किंवा कोणाचो घोव म्हणून तिकेट दिला कार्यकर्तो म्हणून तिकेट कार्यकर्त्यान ताचे कार्य पळोवनूच आमी तिकेट दिल्या. सिद्धार्थ बाब खबर आहा प्रचाराक बिजी आशिल्ले तरी आसतना आयले आनी मुलाखत दिली. थँक्स लॉट. इट वॉज प्लेजर टॉकिंग टू यू. नायस हियर टू